certain facts that has been or certain practices that is not in the interest of democracy, basically to weaken the democracy, जे प्रयत्न ते करता बेसिकली 100 म्हयन्या नंतर आज ही असेंब्ली सेशन जावपा and just for 2 days, so we have to question all the ministries on a single day. How is this possible? गोंयभरान अर्बनायझेशन जाता, व्हडले व्हडले मेगा प्रोजेक्ट जाता आनी तितूनय आयज तुमकां दिसता न्हू ऑपोजिशनाचे जे लिडर आसा जावं रुलिंगाच्या पक्षाचे एमएलएज आसा हेंच्यांनी फुडाकार घेवंक जाय, तेंच्यांनी उलोवपाक जाय. खंय ना खंय आमचें गोंय जें आसा तें काबार जायत आसा. सो हेज्या बाबतींतूय आमी रेजोल्युशन घातलां. अशे कितलेशे प्रश्न गोंयचे आसा पण एक दिसान चड आमकां प्रश्न घेवंक मेळना, पूण जाता तितले आमच्या सायडीचे म्हाज्या सायडीचे जाता तितले प्रश्न हांव घेतलो. One day हे जे असेंब्ली सेशन आहा, 1 day कित्याक म्हणटा कित्याक फर्स्ट डे इज गोइंग टू बी गव्हर्नर्स एड्रेस, नेक्स्ट डे इज गोइंग टू बी ओनली 1 day सेशन. सो हे 1 day सेशनाक वी आर नॉट इन फेवर, बट पार्टिसिपेट करपाचें वो एक भितर वचून थिंग बॉयकॉट करपाचें हें डिस्कस जालां आनी हे डिस्कशनाचे आमी फायनलायज करतले एज द डेज कम क्लोजर. In this 1 day session, personally I believe that one should not even participate in this session because it becomes a mockery of democracy. But personally I am of the opinion that we should not participate in this mockery of democracy. On the contrary, we should have a session in Azad Maidan. Call you all, have the same questions which you have put, and जे क्वेश्चन आज लोकांचे खरे क्वेश्चन आहा ते आमी मॉक असेंब्ली करप त्याच दिसा आनी त्याच दिसांनी 10 दीस करप. बजेट सेशन येता की त्या दिसा त्या कालावधीक दीस वाडयता अशें तरेचे मुख्यमंत्र्यान तांकां बाकीचे आपूण जे कॅबिनेट मंत्री आनी बाकीचे डिस्कस करून आपूण वाडयतलो अशा तरेचेर तांकां विधान केल्लें आसा आनी ते म्हाका दिसता ते समाधान जावन गेल्ले आसा.